मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां नुदी आशीर्वाद. रावा रावा आस्तावन आमी लेक्ष्यो दिविना आरंभ करूया. लेक्ष्यो दिविना तें काले? लेक्ष्यो दिविना पवित्र पुस्तक वाचचे एक बहु पुरातन विधान. लेक्सियो आणि दिविना हे लातीन भाषेचे दोन शब्द. लेक्सियो म्हळ्यार वाचप, दिविना म्हळ्यार दैवीक. अशें लेक्ष्यो दिविना म्हळ्यार दैवीक वाचप म्हूण अर्थ जाता. आमच्या उडपी दिएससीच्या गवळी बापान 2017 वर्स लेक्ष्यो दिविना वर्स म्हणून परगट केला. आमच्या दिएससीच्या हर एका कुटुंबांत हर एका घरांत लेक्ष्यो दिविना आरंभ करीचे म्हणून ह्या वर्साचो उद्देश. ह्या खातीर उपकारचे लेक्ष्यो दिविना हात पुस्तक आनी कार्ड दिव्या ज्योतीन छापलां. हे वापरन आमच्या दिएससीच्या हर एका कुटुंबांत हर एका घरांत लेक्ष्यो दिविना आरंभ करीचे म्हणून हांव तुमकां मोगाचो उलो दितां. तर आस्तावनूच हे आमच्या कुटुंबांत आमी आरंभ करया. शरील तर तूं आज सोलोवन वरता. लेक्सियो दिविना लेक्सियो दिविना. थोडो वेळ दोळे धांपून मौन सांबाळया. मोजतिमिताक हाडया आनी देवाचो आधार मागया. आतां लेक्सियो दिविनाचो पयलो हंत वाचप. आमी उत्पत्ती पुस्तकान पयलो अध्याय काडया. हांव वाचतना तुमी पवित्र पुस्तकान हर एका शब्दाक गमन दिवन पळोवचे आनी आयकोवचे. लेक्सियो दिविना लेक्सियो दिविना. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंकार भरून आसलो आनी दैवीक वारे उदकाचेर मारतले. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांतल्यान विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. देवान म्हळें उदक 2 वांटे करूंक उदका मदीं एक अंतराळ जाव. आनी तशेंच जालें. देवान अंतराळ केले आनी अंतराळा सकयले उदक अंतराळा वयल्या उदकांतल्यान विंगड केले. देवान अंतराळाक आकाश म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो दुसरो दीस. देवान म्हळें पृथ्वेचेर सर्व जिनसांचे प्राणी उत्पन्न जावं. जानवरां, जीवदाळी आनी रानवट मोनजाती. देवान सर्व जिनसांच्यो रानवट मोनजाती, जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक ते बरें दिसलें. आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मोनजातींचेर आनी धरणीर सरतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोव. देवान मनशाक आपल्या सारकेसो रचलो. देवाच्या सारकेसो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सेडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर्व मोनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें आपले सगळे पृथ्वी वयली सर्व बी दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर्व रूप तुमच्या खाणा खातीर हांव तुमकां दिता. आनी सर्व रानवट मोनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरणीर सरतल्या जीवदाळींक
जिवाचो स्वास आसलेल्या सर्व प्राणियांक सर्व जिन्सांचे तण आनी जडांक थणा खातीर दिता आनी तशेंच जालें. देवान आपणे केल्ले ते सगळे देखले. ते ताका भोव बरें दिसले. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 6वो दीस. आतां दुसरो हंत नियाळ. आमी वाचल्लीं उतरां कसलो संदेश दितात ते नियाळ करया. प्रत्येक जावन ह्या वाचपाद्वारी देव म्हाका कितें सांगोंक आशेता आनी तें पाळूंक हांवें कितें करी जाय म्हूण समजूंक प्रयत्न करचे. आतां तिसरो हंत मागणे. वाचपान मेळिल्लो संदेश कार्यागात करूंक देवाचो आधार मागचो. मोटव्यान आमच्या उतरांनी वा आमी वाचल्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी माऊनपणी मागणे करचे. आतां 4थो हंत आठवणी. आमकां मेळिल्लो संदेश आनी की गुंडायेन समजून देवाचो अपरिमीत मोग आठोवचो. आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी देवाक पळोवचें आनी देवान ताचो मोग आमच्या काळजांनी भरूंक अवकाश करून दिवचो. Lectio Divina, Lectio Divina. आतां सगळीं आमच्या बापा म्हणून लेक्सियो दिविना आखेर करया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मनशांक तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मगे आशीर्वाद दी आमकां. बेसांव दी आबा. देवाचें बेसांव पुता, देवाचें बेसांव पुता, बेसांव दी बाबा. देवाचें बेसांव, देवाचें बेसांव. बेसांव दी डाडा. देवाचें बेसांव, बेसांव दी दादा. देवाचें बेसांव. बेसांव दी मम्मा. देवाचें बेसांव. बेसांव दी देवाचें बेसांव. Lectio Divina. ए लेस्टर, एक पेन हाड. आज आमी वाचिल्लो अध्याय ह्या बुकान मार्क करया. Lectio Divina, Lectio Divina, Lectio Divina, Lectio Divina. आमच्या फेरगेजेंत लेक्सियो दिविना 2016 वर्साच्या जानेवारी 26 तारखेक फादर स्टीवन डिसोजान तरबेती कार्यगार करचे मारिफात सुरवात केल्ली. त्या दिसा आमच्या 14 वाड्यांत हांव 140 जाणां ह्या तरबेतेक आयिल्लीं. ताचे उपरांत म्हज्या प्रसंगा वेळी आयतारा लेक्सियो दिविनाच्या 4 मेटां विशीं आनी तें कशें वाचचें ह्या विशयांत सविस्तार तरबेती दिल्या. बायबल आयोगाच्या 14 सांद्यांक मिसून तांच्या वाड्यांनी तांकां तरबेती दिवयल्या. पयलें फिरगजेंत तांकां तरबेती दिल्ली, ताचे उपरांत तांच्या वाड्यांनी तांणीच तरबेती दिल्या. ताचे उपरांत हांवूच वाड्या जमात गेल्ल्या वेळार हांवें तांकां ह्या विशीं तरबेती दिल्या. आमी सुरू केल्ले नव्या सल्ल्यातावन मातेवाच्या वांजलातावन आतां सगळो नवो सल्लो वाचून
सिराक असो ग्रंथ जावन पोरण्या सोल्ल्यांत आनी ताच्या उपरांत आतां प्रस्तूत किर्तनाचो बूक आमचो लोक वाचून आसा. दिसाक 1 वा 2 अध्याय तांच्या पुरसोते प्रमाणे जेजूची सुवार्ता त्या दिसाचो वांजेल हे सगळें तांच्या मागण्याच्या अखेरीक ती करून आसात म्हूण सांगूंक संतोश भोवता. Lectio Divina, Lectio Divina, Lectio Divina, Lectio Divina. हर एका घरात Lectio Divina, हर एका कुटुंबात Lectio Divina, हर एका घरात हर एका कुटुंबात Lectio Divina, Lectio Divina, Lectio Divina, Lectio Divina, Lectio Divina.